This is the system. Yeah. Or design. Their samples which has been given by Rajesh. Yeah. Okay, there are aroma. They have winter seeds. Form on the way. Aroma. This is soil tolerant. If you have got sugar, no, if you consume this, this will not have less medicine. Mal performance. See that like that. Let's see. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 times. Again, live and this is extremely whole world is looking at barnyard. What happens? They are treating sugar issues. I'm happy. No, but this is the big office what he has. कलंगूट पंचायतीच्या वतीन आमचे मेंबर सेक्रेटरी हांकां ह्या सुवातेर आतांच आमी ह्या ऑफिसाचे ह्या वास्तूचे लावन केला तांकां मनांतल्यान पळवी दिता तांचो वेलकम करता. सरपंचाच्या मार्गदर्शना खाली ह्या वास्तूचे ह्या ऑफिसाचे देखरेखी खाली त्यांचे उत्खनन जाल्लें आसा आनी ताणे खूब लीड घेवन हो आमचो हांगा एक शॉप चालू आशिल्लें हेल्थ सेंटर हेल्थ सेंटर चालू आशिल्लें आनी ते हेल्थ सेंटर आमी एक बरें प्रोफेशनल टायप हेल्थ सेंटर आमचे बोडकेवाड हांगा शिफ्ट केलें. ताका लागून ही प्रिमायसीस आमकां खाली जाली आनी आमचे प्रेसिडेंट बाब प्रेमानंद दिवकर हांणी हो प्रपोजल दवरलो पंचायती मुखार की आमकां बायोडायवर्सिटी इंडिपेंडंट ऑफिस जाय आनी त्याच्या रिक्वेस्टाक अपील करून सरपंचान त्याची मागणी प्रपोजल पंचायतीच्या बॉडी मुखार मांडली आनी ही प्रेमायसीस आज त्यांच्या स्वाधीन केल्ली वता. ह्या वेळाचेर आमचे मेंबर सेक्रेटरी हांकां परत एकदां मना काळजांतल्यान येवकार. गांवचे सरपंच जोजफ सिक्वेरा, पंच मेंबर, बायोडायवर्सिटीचे मेंबर हांकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान येवकार दिता आनी ह्या ऑफिसाचो बऱ्या पैकी आनी बऱ्या रितीन उपयोग जातलो अशें गृहीत दवरता. आयज खरी नीड खरी गरज आहा बायोडायवर्सिटीची ह्या काळात की आमी पळयतात की आमचे सगळं डेव्हलपमेंट चालू आसा. डेव्हलपमेंट हो जायच पण त्याच बरोबर आमी आमची जी बायोडायवर्सिटी आहा आमची जो नेचर आसा तो कसो टिकोवन दवरतले हेचेर भर दिवप तितलेंच गरजेचें जावन आसा आनी हेचे केअर घेवपा खातीर जे प्रत्येक पंचायतीन बायोडायवर्सिटी जी मॅनेजमेंट कमिटी काडला ती त्या कमिटीची रिस्पॉन्सिबिलिटी जावन आसा आनी म्हाका दिसता की आमची जी बायो मॅनेजमेंट कमिटी आहा ती बऱ्या पैकी हें काम करतली अशें गृहीत धरून तुमकां सगळ्याक हांगा आयिल्ले बद्दल सगळ्याक देव बरें करूं.
अर्जुन गलित. आमच्यामध्ये असं मेंबर सेक्रेटरी ऑफ गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड. त्यांनी बायोडायवर्सिटी खातीर जें काम केलां तें सगळ्यांक पब्लीश जाल्लेंच आसा. हालींच तो खंयचे विशय कोलंबिया वचून हे रिप्रेझेंटेटीव गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड आनी थंयसरूय तेची बरी तोखणाय जाल्लेली आसा. तेन्ना बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी ऑफ कलंगूट हेच्या वतीन म्हाका की तांकां एक फुलांचो तुरो दिवन तेंचे आभार. तशेंच आयची इनिशिएटीव जी जाल्या पळय ती विदाउट द स्ट्रॉंग सपोर्ट ऑफ द सरपंच दीस वूड हॅव नॉट बीन हॅपन. It is the initiative which is taken by the Sarpanch. Yes, we need a biodiversity office. आम्ही फक्त एक प्रपोजल मांडलेलो पण तो प्रपोजल फुडें व्हरून कांय ऑब्जेक्शन करिनासतना तें इन रियलिटी त्यांनी करून दाखयलें आनी एकदम व्हडलें ऑफिस स्पेस जी दिल्या विथ द बोर्ड रूम. आय से ही गोष्ट जी आहा ती तोखणायची आसा. म्हाका तेका ही डिजर्व द बीग राउंड ऑफ दोगे गेस्ट आसा. इज their contribution is much more than I can express my words. हांव म्हणटा की सरपंचाक एक दोन उतरां सांगचें. देव बरो दिसू सगळ्यांक. आनी आमचो मेंबर सेक्रेटरी प्रेसिडेंट बायोडायवर्सिटी कलंगूट सेक्टर, आदलो सरपंच मार्टीन, म्हजे 5 मेंबर आनी कलंगूट एसोसिएशन प्रेसिडेंट आनी उरलेले म्हजे भाव भयण. आयज खंयच बघता तें ऑफिस उक्तें करपाक. पयले सारके आयज म्हाजी तोखणाय करपाक म्हज्या 5 मेंबरांक पयली. कित्याक जर तर 5 मेंबरांनी आमकां सांगूंक ऑफिस तुमकां दिवना जाल्यार तें अशें नासलें. पूण दे ऑल्सो थॉट दॅट बायोडायवर्सिटी हे व्हेरी इम्पॉर्टंट एक हांगा ऑफिस जाय म्हणून. तेणी कितें रेजोल्युशन घेतलें की हँड ओवर द थिंग दीस ऑफिस इन रायटींग टू देम. फाल्यां दुसरी पंचायत वचून येयले जाल्यार तें स्टॉप जावचें तें चालूच आसतलें. हांव आतां सरा लागीं आनी पळयतालो ते डिफरंट सीट्स आसा आनी ते सीट्स म्हाका खूब बरें दिसले सारके सीट्स आसून. सो आमी पंचायतीन सीट्स दिता शेतान. पूण ह्या फुडें आमी वी वील रूट थ्रू बायोडायवर्सिटी. दॅट वील बी अ ग्रेट थिंग बिकॉज आमी कितें करता एका दिता तेन्ना दिता. सो आमी लोकांक पयलेंच सांगलेलें बाबा फुडल्या वर्सा कोणाक जाय ते आमकां नांवां दी म्हणून. सोमती ह्या ऑफिसान येवन घेवपाची आनी आमी सोमतें ऑर्डर करया आनी हांगासर ह्या ऑफिसांतल्यान स्टार्ट करया. तिसरे सुवातेर बायोडायवर्सिटीन खूब म्हाका कंप्लेन धाडटा हांगा झाडां काडटा हांगा आनी कितें करता म्हणून. सो आमी इमिजिएटली एक्शन घेता तेजेर. सो हांगासर गोंयच्या फाटल्यान 4-5 तशे इन्सिडंट जाल्लेले आसले आनी म्हाका दिसता आगुस्तीन वॉज व्हेरी एक्टीव टू पोस्ट दोज रिस्टिंग हांगा झाडां घातली हांगा हे घातलेले. सो आमी इमिजिएटली एक्शन घेता तेजेर. सोमती नोटीसी धाडटा. आमचो सेक्रेटरी सायडीन वयता आनी मागीर बायोडायवर्सिटी प्रेसिडेंटूय आसता तेजो चॅरमॅन तोय वयता आनी अशें म्हणून आतां आमी कितें उरलां तें सांबाळुया. आयज बायोडायवर्सिटीन कितें उरलां कलंगूटांत तें सांबाळपाची ही आमची अत्यंत गरज. नाजाल्यार आमी अशेंच उरतले कितें सांगपाक हेजेर बोट दाखोवपाक तेका बोट दाखोवपाक एका बोट दाखोवपाक नाजाल्यार अशेंच उरतले आमी. सो हितून आमी हांव कितें म्हणूंक सोदता की सगल्यांनी एकवटान एक काम करपाचें. कोणाचेर टिका करपाची ना. सगल्यांनी सांगपाचें बाबा प्रेमणान हांगासर हें चलना जाता जाल्यार हें काम करून घे म्हणून अशें म्हणून. सो आमी आमचे पंचायत दे आर व्हेरी एक्टीव इन बायोडायवर्सिटी सपोर्टिंग द बायोडायवर्सिटी and we will definitely do it because all the panchayat members are very actively involved in this biodiversity thing. Because when Premanan came to me and said that if you want a biodiversity office,
I said immediately, Master Rao, this premises is getting vacated. So at that time, we will prepare everything and give it to you. So that is where, that is what here we are. I used to be आमकां आपयलें म्हणून हांव म्हणजे आभार मानता सर्व येयलो म्हणून तुजो टायम काडलो म्हणून म्हाका दिसता ट्रॅफिकान खूब वारें सुरलो सो कालावड येवप म्हणजे आतां खूब त्रास जाल्ले आसा बरोबरी सो त्या भाशेन आनी सगळे पंच मेंबरांक आनी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं थँक्यू हांव कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा तुमगे सरपंच फर्स्ट सिटीजन ऑफ दीस विलेज जोसेफ बाब फॉर historic initiative. You see, we are trying to do biodiversity committees in every village, and this is not the first office, but the first office came in Kuttarim, second office came in Kandy Farms, then we had in Bandivde, and today I am so happy that the third community seed bank of the state has been initiated in exclusive office of biodiversity committee at Kalangut, and I would like to congratulate because this is the first coastal panchayat. Because if you look at Goa, आमचे गोंयचे कोस्टल पंचायत मदल्यो ज्यो आसा त्यो आनी घाट सेक्शनाक येता वेस्टर्न घाटाक लागीं मोले पुणे हें जर तुमी पळयत जाल्यार कोस्टल पंचायत हेज मॅक्सिमम चॅलेंज टू सेव बायोडायवर्सिटी सगळ्यांत चड चॅलेंज कित्याक हांगा रियल इस्टेट चड वाडलो जाल्या कारणान पीपल फ्रॉम होल वर्ल्ड वॉन्ट टू हॅव अ स्मॉल प्लेस इन कोस्ट ऑफ गोवा and everybody is ready to spend any amount. When such situation happens, the challenge is to preserve the identity. म्हणजे तुम्ही जर भायर वचत 5 गाडयो पळयल्यो जाल्यार 10 गाडयो पळयल्यो जाल्यार एक नाल्यार 2 गोंयची GA0 आसतात बाकी सगळे भायले गाडयो आसतात सो इट इज यू कॅनॉट चेंज दिस बिकॉज वी आर अ ग्लोबल डेस्टिनेशन गोवा इज अ ब्रँड वेन यू हॅव सच अ ग्लोबल डेस्टिनेशन यू कांट स्टॉप इट पूण आमकां कितें आसा आमचें कळंगूट कशें दिसतालें आमी ल्हान आसतना आमचो गांव कसो आसलो आनी आयज कसो आसा आनी गोंयांत कित्याक येता लोक बेसिकली बिकॉज ऑफ नेचर नॉट ओनली बिकॉज ऑफ नेचर बट देर इज सम नेचर देर इज अ बीच and there is a hospitality in the people of Goa. I'm sure you will agree. जे local लोक आसा तुमी खंयच्याय पंचायतीन हांव पेडणेच्यान आसा तुमी जर मांद्र्या पळयत पयलींच्यो फॅमिलीज आशिल्ल्यो दे हॅड रिलेशनशीप विथ द फॉरेनर्स दे यूज्ड टू सेंड लेटर्स दे यूज्ड टू ब्रिंग goodies for them. These people used to keep certain items for them. So there are family tie-ups between those countries and our. There is more population all over the globe. There is a demand for food. That is where seed banks become important. इतले फूड डिमांड वाडला आनी डायवर्स फूड जेन्ना तुमी हांगा पळयता आतां ब्रोकोली जाय लोकांक आनी कितें जाय लोकांक एक्झॉटीक फ्रुट्स जाय सो तुमकां सगळें ते भायल्यान हाडून दिवचें पडटा पूण आमचे लोकल फ्रुट्स किंवा आमचे जे लोकल जेवण आसा हाचे बी आतां आय गिव यू वन सिंपल एग्जाम्पल आमी जेन्ना पर्राची BMC इनॉग्रेट करपाक गेले अशेंच ते सेपरेट ऑफीस नाशिल्लें तांकां विचारलें तुमी पर्राची काळंगां लायता काय म्हणून हांगा एक स्टोरी आसा हे दाखल्याचे बुकलेट आसा हातून आमी डॉक्युमेंट केला ती ते म्हळ्यार ना आतां आमी अमके कंपनीचे बियो हाडून लायता काय म्हळ्यार अरे तेन्ना आमचो CM आशिल्लो तो पर्रीकर बाब ही वॉज ऑलवेज गिवींग एग्जाम्पल ऑफ पर्रेची काळंगां आनी आमी काळंगां जर तुमी पर्रेची लायना पर्राची जाल्यार कितें करपाचें आमी सो आमी एक आमचे सायंटिफीक स्टाफाक कामाक लायले आनी थंय सगळ्याक सर्वे करतकूच तुमकां सांगपाक खोशी भोगता की 2 बायलां आशिल्लीं गांवची We always talk about role of women in biodiversity conservation. ताणे मूठभर बियो बाटलेन घालून सांबाळून दवरल्यो केन्ना तरी आपूण लायतली म्हणून ताका आमी स्टेट लेवलार फेलिसिटेशन केलें मागीर वी सपोर्टेड देम आनी ताणें त्यो बियो लायल्यो एकलीच्यो बियो खाल्ल्यो मोरान ते बी घालना पूण एकलीच्यो जाल्यो आनी वी कूड रिवायव दॅट बट तुमकां सांगता वेन यू कट दॅट वॉटरमेलन इट रियली हॅज अ फ्रेग्रन्स इट्स व्हेरी क्रिस्पी पूण ती वरायटी तूं कितलेय पयशे दिले आनी तें जर बी शेणलें तर तुका परत मेळपाक ना सो आयज आमी धाकटोसो इनिशिएटीव हांगा केला आनी कलंगूट एरिया भितर जर BMCचें ऑफीस आसा आय थिंक आय वूड लायक टू एक्सटेंड अ स्मॉल गिफ्ट फ्रॉम गोवन प्रोजेक्ट टू द सरपंच ऑफ युअर विलेज एंड वन टू द BMC चेयरपर्सन एंड वॉट आय वॉन्ट टू डू इज this is a Goan brand हो आमी स्टेट ब्रँड तयार केला if you look at this and what we do I want to show this products आमी कितें केला बायोडायवर्सिटी सांबाळपाक बायोडायवर्सिटी सांबाळ म्हणून आमी लोकांक सांगपाक सगळे गांवांनी भोंवताले
लोक म्हणटा आपल्याक कितें फायदो जाता सदांच प्रश्न आसता तुजी बायोडायवर्सिटी सांबाळपाक म्हाका कितें फायदो एवरीबडी टॉक्स वी नो द लँग्वेज ऑफ इकॉनॉमिक्स पयशांची भाशा फकत लोकांक कळटा तुका आनी बायोडायवर्सिटी म्हणल्यार ताची खूब वालोर आसता एक पळयल्यारूच बरें दिसता तुमी बऱ्या बिचार वचत न्ही थोडे लोक येता पळय भायल्यान तांणी केन्ना बिचीच पळयले नासता when they see beach they feel so nice unending ocean so it's a different feeling आमकां खबर ना कितें आमी डेली पळयता उठून so what I want to tell you बायोडायवर्सिटी सांबाळपाक आमी सांगता पूण लोक आपल्याक फायदो कितें म्हणटा तेन्ना आमी एक ब्रँड तयार करता and what we started गोंयचे आयटम फॉर एग्जाम्पल थँक्यू कोरगूट रायस कोरगूट तांदूळ तुमकां खबर आसा हो आमी शेतकामत्यां कडल्यान घेता आनी आमचो भुरगो आसा पळय इज फ्रॉम खोला आनी राय गांवांतल्यान हो कोरगूट तांदूळ आमी शेतकारां कडल्यान घेतलो तर कोरगूट आस्को दांगो हे आमचे लोकल तांदूळ ते कित्याक खावपाक बरें कारण हो जर उकडो तांदूळ खाल्लो जाल्यार ताचो ग्लायसेमीक इंडेक्स कमी आसता ग्लायसेमीक इंडेक्स कमी म्हणजे तुमी चड खाल्लो न्ही जाल्यार शुगर प्रॉब्लम जायना हरशीं तुमकां तांदूळ खावपाक मेळना जितलो पॉलिश टू रायस खाता पळय सी यू मायट हॅव मनी बट इफ यू डोंट हॅव द प्युअर फूड टू बाय युअर मनी कॅनॉट बाय इट सो कोरगूट म्हणटा हो आमचो नेटीव रायस हो आमी गिफ्ट हॅम्परांनी दिता आनी तुमकां सांगता हे गिफ्ट हॅम्पर आतां आमचो लास्ट वीक स्टॉल आशिल्लो दिल्ली आनी आमी कितें केलें हांगाच तुमचे आरपोरा देर इज वन पर्सन हू हॅज दीस येलो कोकम मँगोस्टीन गार्सिनिया टिंक्टोरिया जारांबो म्हणटा ताचे आमी प्रोडक्ट केले ह्या वर्सा नवीन लॉन्च केले ताची कॅन्डी केली आनी ताचो ज्यूस केलो स्क्वॉश फॉर एग्जाम्पल दिस इज वन स्क्वॉश येस एक्झॅक्टली दिस इज अ मँगोस्टीन येलो मँगोस्टीन दीस झाडांब्याचो स्क्वॉश हो इफ यू ड्रिंक दीस स्क्वॉश उदक घालून भूक लागता बेगीन एपेटायझर इट इज गॉट 5 टायप्स ऑफ एसिड्स बट नॅचरल एसिड्स अँड नो सायट्रीक एसीड तरी पूण आंबट कशें लागता नेचर हॅज लॉट ऑफ थिंग्स which are miracles only if we appreciate. नाल्यार ताका appreciate करना ताका सगळें सारकें. But if you appreciate small things, the happiness is in small things. Remember. So what I want to tell you, we made this. For example, this is nutmeg candy. म्हणजे जो जायफळ आसता पळय त्याचे भायलें जे साल आसता that is agro waste म्हणून वेस्ट जाता. ताची कॅन्डी केल्या and there is a drink which is done from this.